रोहनगांव सेसान तुमकां प्रॉमिस केल्लें की तुमकां हेजेर आदार करतलो म्हणून आयज तेणी केल्लो आसा, कितें सांगतलो हेजेर? तेणी हांगसर येवन सांगलें आमकां आदार करता म्हणलो, परत तो येयलो, आयज तो परत येयलो, तेणी फूल थंय फुलां पाकळी आमकां दिता म्हणलें ती प्रॉमिस केली ती दिलो आनी तो गेलो. तेजे आमी खूब आभारी आसा आख्खी मार्केट. कुडचडे आशिल्ल्या सुडा मार्केट वाठारांत विक्रेत्यांच्या शेडीक उजो लागून मोठ्या प्रमाणात नुकसाण जाल्ले. उज्यान सगळे सामान जळून खाक जाल्ले. या वेळार कित्येकांनी व्यावसायिकांची भेट घेतली, तातूंत रोहन गांवस हांचोय आस्पाव आशिल्लो. ह्या वेळार आपण विक्रेत्यांक मदत करतले अशें तांणी आश्वासन दिल्लें. त्याच प्रमाण तांणी नुकसाण जाल्ल्या व्यावसायिकांची भेट घेवन आपले उतर राखलें आनी तांकां आर्थीक मदतीचो हात फुडें केलो. तांणी केल्ल्या मदती खातीर व्यावसायिकांनी तांचे उपकार मानल्यात. हांगा आयज म्युन्सिपालिटीन उज लागलो तो निवाळ केलो आनी रोहन स्पेशल हांगा येयलो आनी आमकां सगळ्यांक कितें दिवपाचें तें हेल्प करपाचो तो आयज तो हांवें करून गेलो. कशें दिसता? तेका अशें तें दिवपाची कांय गरज नाशिल्ली एक्चुली, पूण तेणें तें एक दिलें एक तेगे मोठेपण आनी तो आमकां सगळ्या लोकांक हेल्प करपाक सोदता हें एक पयट आयकलें. तेणी हांगसर येवन सांगलें आमकां आदार करता म्हणलो, परत तो येयलो, आयज तो परत येयलो, तेणी फूल थंय फुलां पाकळी आमकां दिता म्हणलें ती प्रॉमिस केली ती दिलो आनी तो गेलो. तेजे आमी खूब आभारी आसा आख्खी मार्केट. हांगचे वेंडर झोनाचे आख्खे खूब आमी तेजे आभारी आसा आनी तेजे बरें जावं सदांच. आनी आमची गांवचें गांवपण तेणें दवरलें, भावा भयणपण दवरलें. इतलें आमी म्हाका तेगे खूब अभिमान जालो. म्हाका कोणी उलय म्हणून सांगना आनी हांवें उलयत म्हणून सांगना की तेणें आमकां हांगा येवन आदार मान केलो म्हणून म्हाका खूब अभिमान. तेंगे सगळ्या तर्फे हांव तेजो आभार मानता. खूब आदार केला. तेणें आमकां प्रॉमिस केली आपूण कितें फूल नाल्ल पाकळी आमकां दितलो, तुमचो लॉस जालो म्हणून सांगून गेले आनी आयज येवन तो आमकां दिवन गेला. स्पेशली येयल्लो दिवपा खातीर आनी कितें चवकशी केला कितें तुमी? सकाळी येयल्लो तो पळोवन आनी आतांय साधारण कितले लॉस जाले? 20-20 लॉस जाले आमच्या दिवाळीक लागून आमी ते स्टॉक करून दवरले ते रात्री तो उज लागलो न्हू. नमस्कार, आम्ही कुडचड्यार आसा आनी कुडचड्याच्या सुडा मार्केट जो वेंडर झोन जो आसा त्या वेंडर झोनाक हांगा पयर अकस्मात रातचे 2:30 उज लागलो आनी टोटली जे आसा फुलां आसले किंवा बाकीचे साहित्य आसले, नाव आसले, तेल आसले, हे सगळे तेंची जळोन हांगा भस्मसात जाल्ले आनी धंदेकारांक हांगा मोठे संकटाक पडले. तेजे नंतर हांगा फायर ब्रिगेड असेल किंवा बाकीचे जे नरकासुराक स्पर्धे येयल्ले भुरग्यांनी हांगा सगळे मार्केट वाचोवपाचो प्रयत्न केलो आनी सायडीचे मार्केट तुमकां केव्हा खंय तरी सेफ जाल्ले आसा. आयज ह्या लोकांची परिस्थिती अशी बिकट आसा कारण दिसा येवपाचे, दिसा जोडपाचे, दिसा रावपाची अशी परिस्थिती आसतली. हांगा खूब जाण येवन गेले, पूण आमी म्हणटा की उतर दिवप एक आनी तें पाळप वेगळें जाता. जेन्ना पाळटा तेन्नाच मनीस म्हणटा. हांगा रोहनगांव देसाय जो आसा, जो सोशल वर्कर आसा, तेणी ह्या वेंडराक एक प्रॉमिस केल्लें की आपूण फुलाची पाकळी आमी तुमकां दितलो, तुमकां आदार दितलो म्हणून. आनी आज तेणी हांगा येवन आयज ते सगळे वेंडर जे आसा, 21 वेंडर जे आसा तेंका 21 वेंडराक तेणी हांगा आपली जी मदत आसा ती मदत तेंका दिल्ली आसा. आनी हांगा वेंडर जे आसा तेंच्या सांगलें आसा की रोहनान जें कितें केलें आसा आमचे खातीर केलें आसा आनी आमी तेजे उपकारी आसा कारण आजून कोणी तरी आमकां हेल्प केलोच ना आनी तेणी उतर दिल्लें तें तेणी पाळलेलें आसा. अशें मनीस आयज ह्या समाजान जाय पडटा. अशें मनीस हांगा मदतीचो हात हो दिता. तेकाच लागून बारीक लोक खंय तरी कांय वयर जाता. आमी ह्या वाठारांचे पयलें जे मार्केट जे आसा ते मार्केट टोटली जे आसा ते हे जाल्ले आसा, जळोन गेल्ले आसा. म्युन्सिपालिटी येवन गेल्ले आसा, पेंटी येयल्लो आसा. पेंटीन सांगलें आसा की मार्केट जे आसा ते शेड जे आसा ती बूक करपाक जाय आनी आपूण ती म्युन्सिपालिटीच्या मिटिंगेक जे आसा ते आपूण मांडटलो. आनी आपणे हेजी पयलीं सांगलें म्हणटरी पूण शेड बूज जावपाक कारण ही शेड सकयल आसलें वतान आनी तेंचे नाल ऑटोमॅटिकली फुटता. तशेंच सामान दवरपाक फातरी ज्यो आसा त्यो सुद्दां फुटून गेल्ले आसा. हांगा परिस्थिती ना बिजनेस करपाक तरी आसतनी जे बिजनेसवाले आसा हे आमचे सगळे गांवचे आसा आनी पोट चलोवपा खातीर हो सगळो बिजनेस करचो पडटा. आयज रोहनगांव सेसान जे इनिशिएटीव दाखयले आसा, जो फुडाकार घेवन तेंगे हेल्प केलो आसा, हो सदैव ती याद दवरतले हे तितले निश्चित आसा. इन गोवा खातीर उदय देकर कुडचडे.